हांवें सदां तेजे पयलू राजकीय क्षेत्रांत येवचे पयलू शेतकाऱ्यांचो ताट कोणो आसपाक जाय ही म्हजी ठाम भुमिका आसा। आयज तुमी विचारान घेवपाक जाय, कित्याक हे राजकारणी फक्त 5 वर्सांनी तुज्या दारान येतले, तेजे उपरांत तुमकां पळयना। राजकारण्यांक भाई बाबा म्हणपाचें सोडा, केन्नाच गोंय आमच्या हातीन उरतलें। कोडार वाठारांत आयआयटी कॅम्पस प्रस्तावाक थळाव्यांचो कर विरोध। सैमीक संपत्ती लोकांचो उदरनिर्वाह करपाचो माध्यम शेतां भाटां मोठ्या प्रमाणात नष्ट जातली ह्या मताचेर गांवचे लोक ठाम आसात। या संदर्भात कांय लोकांनी पिरोळ मतदारसंघाचे आमदार गोविंद गावडे हांची भेट घेवन मदत करची म्हूण तांचे कडेन मागणी केल्ली, तर या विशयाचेर अभ्यास करतलो म्हूण आमदारान तांकां सांगिल्ले। त्याच प्रमाण सत्य परिस्थिती वा ग्राउंड रिअलिटी कितें आसा हे जाणून घेवपाक आमदारान स्वता या वाठारांत भेट दिली। त्याचप्रमाण उटा संघटनेच्या सदस्यांनी हांगा भेट दिवन कोडार वाठारांतल्या लोकांक आपलो पुराय सपोर्ट आशिल्ल्याचें सांगलां। या संदर्भात इन गोवाचो खास ग्राउंड झिरो रिपोर्ट पळयात। नमस्कार येवकार, आम्ही सध्या कोडार ह्या गावात आम्ही वयता आणि कोडार गावात कितें परिस्थिती आसा ही पळोवपा खातीर मुद्दामून आयज जे आमदार आसा पिरोळ मतदारसंघाचे आदले मंत्री गोविंद बाब गावडे हांकां तेंच्यांनी स्पेशली इन्व्हाइट केल्लो आणि आयज ते थंय वता आणि आमी थंयची परिस्थिती जाणा जावन घेतले। आमच्या कडेन आसा, आमी तेंचे कडल्यान चर्चा करूयात की कशा पद्दतीचो तेंचो तांकां सपोर्ट आसतलो तो। नमस्कार। म्हाका एक सांग, सध्या हे जे लोक आसा कोडावयले, हे कोडावयले लोक तुमकां मेळपाक आयिल्ले बरोबर, सो तेंच्यांनी तुमकां इन्व्हाइटूय बी केल्लो आणि आयज सगळ्यांक पयलीं म्हाका दिसता तुमचेच कडेन येयल्ले आनी सगळ्यांक पयलीं मेळपाक म्हाका दिसता तुमीच वता। सो त्या लोकांची कशी कितें परिस्थिती आसा, तुमचे कडेन तेंच्यांनी पेपरूय बी दिल्ले। जे दिसा ते म्हाका मेळपाक आयले ते दिसा तेंच्यो इश्यूज कितें आसात हे हांवें जाणून घेतले आणि पेपरांचेर ज्या वेळाचेर एक नजर मारली थंयचे थंयच, तेन्ना म्हाका समजमलें की एंटायर जी जमीन जी प्रपोज्ड आसा फॉर आयआयटी हेजे खातीर 19 लाख चौरस स्क्वेअर मिटरां भितर ती आयआयटी येता, पण खंयच्या जमनी भितर येता ताजे एक शहनशाह करपाचो हांवें प्रयत्न केल्लो आसा। खरें म्हणल्यार तांच्यांनी म्हाका सांगिल्लें की आमी 50-60 जाण तुका परत सगळे मेळपाक येतात, पण हांवें तांकां एक गोष्ट सांगली की निदान म्हाका प्रॅक्टिकली ग्राउंड रिअलिटी कितें आसा हे जर हांव जाणून जर घेतलो जाल्यार म्हाका दिसता सायटीर वचप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा, जेणे करून एखादो चुकीचो सल्लो किंवा बाकीचे सगळ्या दृष्टिकोनांतल्यान एंगलांतल्यान ही सायट सारकी आसा काय कितें ची चाचपणी करपाची म्हजे भितर एक क्युरियोसिटी जाली आणि म्हणूनच आज हांव कोडार ह्या गांवांत आयिल्लो आसा। आणि हे जाले नंतर काही गोष्टी तातूंतल्यान म्हजे माहिती प्रमाणे ऑलमोस्ट हे जे टेनंट्स जे आसात आणि जे म्हाका मेळपाक जे आयिल्ले आशिल्ले तेंच्यांनी टेनन्सी एक्टा कायद्याचे अंतर्गत ती जमीन परचेसू केल्ली आसात आणि परचेस केले नंतर तांच्यांनी आपली समस्या की सुपारी जी आसात, काजू आसात, तदनंतर ती सिजनल क्रॉप घेतात, फॉर एक्झाम्पल मळो घेतात, शेती भाटी आसा आणि त्याच प्रमाणे नैसर्गिक जी बायोडायव्हर्सिटी आसा त्या संदर्भात मागीर हॅबिटेट आसा, जनावरां आसात, हे कशे तरेचे दृश्य आसपाक शकता ह्या दृष्टिकोनांतल्यान आज म्हजी थंय एक भेट दिवपाची म्हजी एक तशी मनाची तयारी जाली आणि त्या दृष्टिकोनांतल्यान हांव आज तांकां मेळपाक वता। ओके, ज्या पद्दतीन आमी थंय वचून ग्राउंड परिस्थिती जेन्ना पळयली तेन्ना अशें दिसलें की ते लोक जे आसा हे कितलीशींच वर्सां जाली थंयच्यान वेगवेगळे पीक काडटा, वर्सूय भर जे पीक काडटा म्हटल्यार कोता येता, म्हणजे इवन ते रोजां सुद्दां जी फोंड्या सारकिल्ल्याक विकपाक येता ती रोजां सुद्दां ते पीक काडटा आणि तुमी एक कुळागरी मनीस, तुमी ह्यो जायत्यो गजाली खबर आहा तुमकां। सो ह्या दृष्टिकोनासून पळयलो आसत जाल्यार त्या लोकांक ह्या आयआयटीचो कितलो फटको बसपाक शकता?
डेफिनेटली हांव हेजे पयलूय सांगत आयिल्लो आसात, कारण हांव शेतकाराच्या कोशांक जन्म घेतिल्लो भुरगो. शेतकाराचो कोणो ताठ मानीन जगपाक जाय. ताणीन केल्ले काबाड कश्ट, तांच्या पुर्वजांनी आटयल्लें रक्त, गडिल्लो घाम, एका कसलोच तरेचो दाम सुद्दां कितल्या दुप्पटपणान जर मेळ्ळे जाल्यार ती शेती म्हणटा ती कायमची उरपाक जाय, ह्या मता कडेन हांव पूर्णपणे सहमत आसा. आणि म्हणूनच बाबा सायट फिजिकली फिट आसा, प्रॅक्टिकली फिट आसा, एनवायरमेंटली फिट आसा. आणि त्या येदेवळी IIT आयल्या नंतर त्याचो इम्पॅक्ट आणि इफेक्ट कितलो जातलो हेजे म्हाका दिसता विश्लेषण करप हें तितलेंच महत्वाचें आसा, तेजी शहानिशा करप हें तितलेंच महत्वाचें आसा. आणि ऑल एंगलांतल्यान जो पर्यंत आमी काही गोष्टी चाचपणी करना तोपर्यंत काय आमी तेजेर उत्तर दिवपाक आमकां खूब डिफिकल्ट आहा. बट तुजे प्रश्नाक जाप दिता आसतना हांव इतलेंच म्हणटलो की हांव खंयच्याय परिस्थितीन शेतकऱ्यांच्या बरोबर ठाम आसा. दुसरी गोष्ट, हेजो अर्थ अशें न्ही की हांव IITक म्हजो विरोध ना. गोंयान सारकेल्या राज्यान IIT येवप हेजें कितलें गांभीर्यता आसा, तेजी डेप्थ कितली आसा, तेजी हायट कितली आसा हेजे म्हाका अनुभव आसा, ताजे म्हाका जाण आसा. येणाऱ्या 25 वर्सांचो काळ जर आमी जर पळयलो जाल्यार म्हाका दिसता आणि आमचे गोंयचे तरणाट्यांक भितर एक हाऊस जर निर्माण जर करतलो आणि ते एंगलांतल्यान दृष्टिकोनांतल्यान विचार करपाचे जर आमी भाग जर पाडटले, ती क्युरियोसिटी, ते एन्थुसियाझम आमी जर डेव्हलप जर करतले जाल्यार अशा तरेचे प्रकल्प गोंयान भितर येवप हे तितलेंच महत्वाचें आसा. ह्या गोष्टी कडेन हांव सारको ठाम आसा. परंतु सायट वेन्यू, सायट लोकेशन विच विल फिट इन ऑल एंगल्स, त्या दायरे भितर रावन हे सगळें जावपाक शकता काय कितें हो एक प्रश्नचिन्ह आसा. आणि म्हणूनच आज प्रॅक्टिकली दुसऱ्याचेर कोणाचेर अवलंबून न राहता मिडियांच्या रिपोर्टातल्या माध्यमांतल्यान बऱ्याचशा काही गोष्टी, ड्रोन शॉट हे ते सगळे काही गोष्टी हांवें पळयलेल्यो आसात. पण खंय कितें एडवायस करतलो किंवा कितले काही गोष्टी जर आमकां जर जाणून जर गेलो जाल्यार प्रत्यक्षात आमकां पळप हें तितलेंच महत्वाचें आसा अशें म्हाका दिसता. ओके, IIT जेन्ना चारकडे जेन्ना IITचो जेन्ना प्रपोज हाडलो गव्हर्मेंटान तेन्ना चारूय कडेन तिका विरोध जालो. अशी जमीन आसा बीन अशी? डेफिनेटली इट इज सायकोलॉजिकल मायंडसेट. कशें आसा न्ही, मायंडसेट जर तयार जर जातलो जाल्यार जशें त्या लोकांचो म्हणजे तुमच्या माध्यमांतल्यान, मिडियाच्या माध्यमांतल्यान किंवा जे जाणकार जे आसात तांचें मत कितें आसा की आमकां केन्ना कोणी विश्वासानूच घेतले ना. हो एक प्रश्न आसा जे सरकार किंवा ज्या अधिकाऱ्यांनी किंवा जे एक्सपर्ट हांव म्हणटलो की ही जमनीचे एका इज जस्ट अ प्रपोज्ड हे आसा. आणि म्हाका तुमकां सांगनशें दिसता ज्या वेळाचेर हांव कोऑपरेशन मिनिस्टर आशिल्लो त्या वेळाचेर डेरीन, कुर्टीच्या डेरीन एक काम करणारो कर्मचारी म्हाका ह्या सायटी संदर्भान सांगपा खातीर आयिल्लो आशिल्लो की IIT अमके कडेन वता. पूण ह्या गांवची म्हाका पुरेपूर हिस्ट्री, जॉग्राफी किंवा तेजी टोपोग्राफी म्हाका खबर आसा आणि म्हणूनच हांवें तें तशें गांभीर्यान घेतलें ना हें हांव आज सांगतलो. नांवूय म्हाका खबर आसा कोण कोण आयिल्ले, कोण कोण आमकां तांचे मित्रत्वाचे नाते आशिल्ले. पण ज्या वेळाचेर एक कन्स्ट्रक्टिव्ह काम करप हें तितलेंच महत्वाचें आसा. डिस्ट्रक्शन जावपाक जायना. आणि ह्याच एंगलाच्यान म्हाका दिसता आज प्रत्येक डिसिजन घेता आसतना सगळ्या एंगलांतल्यान तें तोल मोलप आणि नंतरूच तो निर्णय घेवप ही काही गोष्टी एखाद्या वेळ प्रशासनाच्या एखाद्या चुकला आसपाक शकता. ओके सर, ह्या भागातले ग्रामस्थ म्हाका एक 4 दीस पयलू मेळपाक गेल्ले आशिल्ले आणि तांच्यांनी जे तुवें म्हाका आतां नॅरेट केल्लें आसा ह्या एकंदरीत प्रपोज्ड IIT आमी अशें म्हणूया की आमचे टोटल गांव जो आसा तो शेती बागायतेन वसयल्लो आसा. ज्या वेळाचेर काही पत्र व्यवहारांचेर हांवें जेन्ना नजर मारली जाल्यार एक गोष्ट
एंटायर जो सर्वे नंबर जो तांणी जो आयडेंटिफाय केल्लो आसा त्या सर्वे नंबर मालकी हक्क ताका कोमुलदादी कडेन आसा आणि ताजी एकंदरीत टेनन्सी कायद्याचे अंतर्गत ह्यो जमीन सगळ्यो हे शेतकार जे भाव जे आसात जेणीन पिढ्यान पिढे ही जमीन वसयलेली आसात घाम घळयलेलो आसा रक्त आटयलेलें आसात आनी तांच्यांची परचेस केल्ली आसा हांवें सदां तेजे पयलू राजकीय क्षेत्रांत येवचे पयलू शेतकाऱ्यांचो ताट कोणो आसपाक जाय ही म्हजी ठाम भुमिका आसा आणि म्हणूनच शेतकऱ्यांची आर्त जी एक होकार जो आशिल्लो एक उलो जो आशिल्लो त्या उल्याक साथ दिवपा खातीर आज हांव तांकां प्रत्यक्षाक मेळपाक आयिल्लो आसा खरें म्हळ्यार ते म्हाका सांगताले की आमी 50-60 जाण वाड्यावयले आमी तुज्या ऑफिसान परत एकदां येतात आनी हांवें तांकां सांगलें की म्हज्या ऑफिसान येवचे पयलू जो पर्यंत प्रत्यक्षात हांव वस्तुस्थिती पळयना जो पर्यंत ताची रियलिटी ताची टोपोग्राफी ताची बॉर्डर्स ताचे फॅक्ट अँड फॅक्च्युअल्स जे कितें आसा ते फायंड आउट करना तो पर्यंत हांवूय तुमकां काही गोष्टी उत्तर दिवपाक शकपाना आनी म्हणूनच ह्या आज इमिडिएटली विदीन 4 days ऑफ टायम ह्या सगळ्या म्हज्या खास करून ह्यो जो भाग जो आसा तो ट्रायबल वसाहती भितर येता आणि म्हणूनच आज सुद्धा येता आसतना हांवें पळयलें की तांच्यांनी घोसाळीं पिकयलेलीं आसात चिबडां पिकयलेलीं आसात आनी वेगवेगळे भाजी त्याच बरोबर म्हाजे दोळे मुखार आसा ते कुळागर आसात माड आसात फाटल्यान काजू आसात केळी आसात आणि अशा परिस्थितीन आज हे जे IITची सायट मेन म्हळ्यार प्रपोज आनी ताका मान्यता तेजे एक्सपर्टिजम कोणाक विचारून घेवन केल्ले आसात किंवा कशे तरेचो तेजो प्लॅनिंग आसा हे जो पर्यंत आमी प्रत्यक्षान तेजो अनुभव घेयना किंवा दोळ्यांनी पळयना तो पर्यंत काही गोष्टी करप हे तितलेंच डिफिकल्ट आसा कारण हांव ताजे पयलीं एक फ्लॅश बरेचशे जाणांक खबर आसा ज्या वेळाचेर आदरणीय आमचे स्वर्गिस्त मुख्यमंत्री मनोहरभाई पर्रीकर ज्या वेळाचेर आमी पयलो तेंको आमदार जावन दिलो त्या वेळाचेर हें प्रपोजल ताणें म्हाका दिल्लें आशिल्लें त्या वेळाचेर सांगलें ताका हांवें 12 लाख स्क्वेअर मिटर ती जमीन जी आसा म्हणजे ती म्हज्या मतदारसंघात तुमकां खंयच ना त्या वेळाचेर हांवें मनोहरभाई पर्रीकाराक एक सजेशन दिल्लें instead of going for the 12 lakh square meter of land, why you are not going for 7 lakh square meter of land by enhancing the FAR? होय विषय त्या वेळाचेर डिस्कशनाक आयिल्लो आशिल्लो आनी 7 लाखां भितर IIT बसपाक शकता काय कितें हाजेर म्हजी आनी मनोहरभाई पर्रीकाराची चर्चाय जाल्ली आशिल्ली पूण एक लॉटान भितर 7 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन मेळप गोंयांत तरी खूप डिफिकल्ट आसा अशें तेजे वेळाचेर जालें आनी IIT जी मुख्य जी मिनिस्ट्री जी आसा दे आर नॉट रेडी टू कॉम्प्रमायज विथ द 12 लाख स्क्वेअर मिटर ऑफ लँड हो एक तेजे वेळाचो एक निष्कर्श आशिल्लो आनी म्हणूनच आज प्रत्यक्षात 19 लाख चौरस स्क्वेअर मिटरा पैकी जे म्हजी माहिती प्रमाणे आणि आमचे ज्ञानेश्वर बाब आणि ग्रामस्थ म्हाका जे मेळपाक गेल्ले आशिल्ले त्यांचो हॅबिटेट जो आसा किंवा तांची जी जमीन जी बागायतीची सकल जी येता ती जवळ जवळ 5 लाख स्क्वेअर मिटरा प्रमाणे येता मागीर थीक फॉरेस्ट आसा तदनंतर बाकीच्यो सगळ्यो काही गोष्टी आसात ह्यो एक नजर जर मारली जाल्यार ही ग्रेजिंग लँड आसा ग्रेजिंग लँड म्हळ्यार कितें जेजेर गोरवां चरपाक वता जंगल आसा पशु पक्षी जे असतात ते हॅबिटेट करून राबिल्ले असतात ताजी इकोसिस्टम किंवा बायोडायव्हर्सिटी जो आसा हे सगळ्यांचो त्याचेर प्रेशर कितलो येतलो हे जे सगळे फायंडिंग्स करप हे तितलेंच महत्वाचें आसा अशें म्हाका दिसता पण येदा कदाचित हांव गोंयचे मुख्यमंत्र्याक कडेन आज हांव प्रत्यक्षात कित्याक आयिल्लो आसा की म्हजें कर्तव्य आसा आणि म्हजी एक जबाबदारी आसा एक आमदार ह्या नात्यान की गोंयचे मुख्यमंत्र्याक कोणी जर म्हाका प्रपोजल दिले जाल्यार तेजी सविस्तर माहिती दिवपाची गोंय हे आमचें ही भाटां ही कुळागरां हे सगळे गोंय जे आसा पळय हे आमी कश्टकरी लोकांनी जपून दवरलेले आसा
आमी तुमकां राजकारण्यांक थंय धाडले पळय ते आमचें गोंय काबार करपाक न्हू. हे राणे जगणे आमचे जे आमी खुलेआम सुवास घेतालो ह्या गोंयान तो घुसपडोन मरपा खातीर न्हू. राजकारणी म्हटले सगळे न्हू. आयज हे तुमी विचारान घेवपाक जाय कित्याक हे राजकारणी फक्त 5 वर्सांनी तुज्या दारान येतले तेजे उपरांत तुमकां पळयना. आयज तें सगळें जर पयस दवरून तेंकां जर आमी बूध शिकयली आमी तुमच्या पांया कडेन येवचे नात. आमी म्हणजे तुमी आमी गोंयकार पयले आनी आमी खंयच्याच परिस्थितीन संपूर्ण गोंयकार ह्या प्रत्येक कडेन जो घालो घालूंक लागल्या तुमी प्रत्येक कडेन आमी विचार करिनासता तुमी येयल्ल्या गांवा कडेन घालो घालता. ह्या तेवढ शब्दान हांव तुमचो निशेध करता सरकाराचो आनी आमचो संपूर्ण गोंयकाराचो ठेको आसतलो तुमचे बरोबर आनी ह्या लढ्याक आमी शामील आसतले. एक विचारान घेवपाची गोश्ट आसा. राजकारण्यांक बाई बाबा म्हणपाचें सोडा तेन्नाच गोंय आमच्या हातीन उरतलें आनी हे तरणाट्यांक आयज खूश भोगली म्हाका कित्याक ज्या पद्दतीन ही भुरगीं आयज उलयली आनी आपल्या गांवा खातीर आयज तेंच्या तोंडांतल्यान जे उद्गार येयले ते पळोवन खूब बरें दिसलें. अशेंच जर संपूर्ण गोंयान जे जाग्याचेर अत्याचार जाता त्या जाग्याचेर आयज अशे लोक जर भायर सरले हे राजकारण्यांक बूध शिकोवपाक आमी गोंयकार फाटीं उरचे ना. आनी आयज तो वेळ येयल्लो आसा. ज्ञानेश्वर बाब वालोर तुका कित्याक खंयच्याय लढ्याक जर फुडें वयतलो कोणें तेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाची गरज आसा. तेका लिडरशीप दिवपाची गरज. हे खंबीरपणे हांव पळयताय 2-3 दिसाक ती पेल्लेली आहा तुवें आनी ते ज्ञानेश्वर बाबाक तुमचो साथ हो लागतलो आनी आमच्या गोंयकारांचोय तुमकां लागतलो. आनी फुडें वयता आसतना हे सरकाराक एक सांगूंक सोदता हांव जे तुमी हे चलयलां प्रत्येक गेल्ल्या गांवांनी आयज प्रत्येक गांवचे लोक रडटा ते कित्या खातीर रडटा. हे आयज तुमच्या भितर येयल्या पळय त्याच लोकांनी हे प्रोजेक्ट हाडलेले पयले ते हातीन धरून प्रत्येक गांवांनी आयज भोंवता तुमी हे गांव काबार करपाक. हांव म्हणटा जे दोंगर जे तुमी ना ते आतां अमित बाबान सकाळीं उलयला त्या प्रमाणे जे जागे तुमी ते लोकांच्या घशान घातल्या भायल्या पळय त्या जाग्याचेर व्हरोन हे IIT घाला ओपन स्पेसीचेर. हे लोकांचें उत्पन्न मारून IIT करपाक आमचे पोट मारून आमचो सगळो गांव काबार करून ते हायवे म्हण हे IIT प्रोजेक्ट म्हण तशेंच आनी कितलेशे प्रोजेक्ट जे गोंयान तुमी म्हणटा पळय 2007 येयल्ले म्हणून आमकांय खबर आहा हे 2007 आनी त्याच खातीर हे जे लोक काँग्रेसीन निवडून येयले आनी तुमच्या एका हातीक हात धरून आयज गोंयकारांक काबार करून उठला त्या लोकांक काबार करपाची जिम्मेदारी आयज आमी ह्या लोकांनी घेतलेली आहा. आयज हेचो जर खरोच जर आमी तांकां बदलो घेतले जाल्यार आयज प्रत्येक गोंयकारान एक जावचें पडटलें आनी हे जे गोंय काबार करूंक उठलेले आहा पळय तांकां बूध शिकोवपाक आमी तयार जाल्ले आसा.